हेचो इश्ट आनी आज ताज्या दोनूय भुरग्यांनी हो बिझनेस मॉडर्नायज करून ताका एक वेगळ्या स्थानाचेर पावयला. हांव खरें म्हणल्यार ताचें सगळ्यांचें अभिनंदन करता की गोंयांतल्यान म्हाका दिसता एकमेव हो ब्रँड आसा जो आज गोंयांतूच न्ही जाल्यार भायर सुद्दां ताचें नांव आज भायर सुद्दां फामाद जालां. काही दिसां पयलीं हांगा हें जाल्लें मीट जाल्लो बायर्स आनी होलसेलर्स असो. त्या मिटाकय हांव गेल्लो आनी थंय म्हज्या लक्षांत आयलें की तांणी आपलें स्वताचें स्थान त्या ज्युवेलराच्या हातूंत भितर एक तयार केल्लें ताचेर सगळ्या गोंयकारांक अभिमान दिसपाक जाय. आनी ज्युवेलरी म्हणजे कितें, ज्युवेलरीचे डिफरंट आतांनी किनोट स्पिकर हाडून ताजे कडल्यान एड्रेस दवरला लोकांक. ज्युवेलरी म्हणजे कितें आनी ज्युवेलरी ताणें खरें म्हणल्यार खरी ज्युवेलरी ताणें गोंयांत लोकां पर्यंत पावोवपाचो प्रयत्न केलो. आतां हांगासून ताणें ओल्ड ज्युवेलरी हाडले पळय ती युनीक सामकी, म्हणजे टेम्पल ज्युवेलरी जे सावथाक भयंकर पॉप्युलर आसता अशी ज्युवेलरी ताणें आज हांगा लोकां मुखार दवरल्या. डायमंड्साचे वेगळे वेगळे तरेचे कशे पद्दतीन डायमंड्साचें काम चलता, कशे पद्दतीचे हार मेळटात, कशे पद्दतीचे हें सगळें हातूंतल्यान तो कितें जोडटलो अशें म्हाका दिसना, कारण हें खूब एक्सपेन्सीव आसता. पूण एक लोकांक ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा सगळें पळोवपाचें, ह्या हातूंतल्यान तो करता हें एक्झिबिशन. आनी ताणें आज आपलें स्वताचें एक नांवूय केल्लें आसा. उल्हास ज्युवेलर्स म्हटल्यार सगळ्या क्षेत्रांत फामाद जाल्लो आसा. हांव परत एकदां ताचें अभिनंदन करता. आनी तो एक्टीव पार्टिसिपेट जाता. म्हणजे क्रिसमसाच्या वेळार ताची क्रिसमस ट्री आनी तो प्रोग्राम हो खूब फामाद जालो गोंयभर आनी क्लिक जालो, बऱ्या पद्दतीन क्लिक जालो. अशें कितें कितें तो करता, त्या खातीर हांव ताचें अभिनंदन करता आनी म्हजे शुभेच्छा दिता. The Voice.